Hello everyone, तुम्ही सगळी कशी आहे? आयज हांव तुमकां वॉयस ओवर कोत्तां कोंकणीन ची रेसिपी गालत्यांची किस्मूर हांवें थोडेशें घालून घेतला आनी तितून थोडेशें उदक घालून तें बरो धुवपाचो आनी शीत पिळपाचें आनी कायल गरम करपाची आनी ते कायलीन घालून बरें सॉटे करपाचें. थोड्या वक्तान सॉटे जाले म्हणटकीर 2 टेबल स्पून हांवें तितून कोकोनट ऑयल घायला आनी बरें मातशें फ्राय करून सायडीन प्लेटीन घालून दवरलां. तेच कायलीन हांवें परतें कोकोनट ऑयल घायला आनीक कांदो, मिरसांग, टोमाट घालपाचें आनी तें बरें सॉटे करपाचें बरें गोल्डन ब्रावन जावसर. 3-4 मिनटां फ्राय करून आनी तितून थोडेशें हळदी पावडर 1 टेबल स्पून 1 टेबल स्पून चिली पावडर, मीठ, उदक घालून धांपून भाजलां. 3 मिनटां कूक करून तितून हांवें गांवो घायला आनी सोलां घायलें थोडीशीं. थोडोसो ग्रेटेड कोकोनट घायला आनी मागीर तितून थोडेशें उदक घालून हांवें तें बरें फ्राय केलां, धांपलें थोडें वगत आनी इट्स रेडी. Kismore I serve kili with rice, plain dal and chicken. If you like my recipe, please like, share and subscribe. Thank you.